हे आज जे जाला पळय जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाला ही एक अत्यंत युतीच्या हेतून एक वाईट गजाल जाल्ली आसा. आमी कितें करपाचें आता गेम केली काय ना तेन्ना पोवचें पडलें कित्याक आमकां लास्ट मेरेन आतां दवरले इतले मेरेन येले आनी तांकांय खबर आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आनी हांव स्ट्रेंथ लोकांच्या दारार वचप आतां आमी 15 दिसांक कशे पावतले कितें आनी आमी सगळे सोसून आसा फक्त बीजेपी पडपाक जाय अलायन्स जावपाक जाय सगळे वांगडा येवपाक जाय आनी आयज जर ही चिटींग जर जाता हेका चिटींग म्हणटा हांव. त्याच्या पयलीं एक पार्टनर आउट करता आनी आयज हो दुसरो पार्टनर करता जर हेचेर आमकां स्ट्रिक्टली आयज आमची सीईसी मिटींग घेतले बॉडी मिटींग जाल्या उपरांत आमी तेंच्या कडेन उलयतले आनी आमचे कितें डिसिजन आहा ते प्रेसा मुखार आमी दवरतले. पळय ते इंटरनल आसा ते आमी आमचे डिस्कशनाच्या भितर अशें जाल्लें की कोणेच आपली सिटां कितली आहा कितें आहा कसले कंडिशन आहा हें सांगपाचें ना म्हणून सो आमी ते तरी मोडपाक शकना. पूण आयज जर ते मोडपाक शकता तर मोडटा आमी आतां उलयतले कित्याक आमकां एक आतांच गजाल कळ्ळी की तेंच्यांनी हें आउट केला म्हणून आमी तांकां लागून आतां इतले दीस रावला. पूण तुमकां 10 सीट दिल्ले मरे तुमकां 10 सीट आनी गोवा फॉरवर्डाक 10 सीट. तो फॉर्म्युला विजयान दिल्लो तो प्रेसान घेतलो तेन्ना हांवेंय ते सांगलेले की असले फॉर्म्युला आमी 10 30 तशें ते जायना. हांगा कोणाची विनिबिलिटी आसा कितें आहा ते पळोवनूच सिटां वाडपाक जाय. बेश्टी नांवांक 10 वाटे न्हू नुस्त्याचो वाटो न्हू तो सारको कॅन्डिडेटांक तुमी तांकां सांगलेले खंयचे सिटां तुमकां जाय ते सिटां तुमी सांगलेले. एक म्हयनो पयलीं काँग्रेसी कडेन एक म्हयनो पयलीं आमकां खंयची सिटां जाय ती दिली. त्या नंतर जे डिस्कशन जालें त्या नंतर कितें कमी करपाक जाय जास्त करपाक जाय सगळ्याचेर टॉक्स जाले. मेजॉरिटी ऑफ द इश्यू जाल्ले ते सॉल्व जाल्ले थोड्या सिटांचेर अडकून आसले आनी त्याच नंतर डिसिजन जाल्ले की कोणेच आपले कॅन्डिडेट डायरेक्ट आउट करचे न्हू. सगळ्यांनी शांतता पाळची सगळ्यांनी शिस्त पाळची युती धर्म पाळचो. आमी अजून मेरेन तो पाळलो आसा. The voice for Goy.